Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. वाराणसीत काशी विश्वनाथाच्या मंदिरा लागसार आशिल्ले ज्ञानवापी मशिदींचे सर्वेंचे केशीत वाराणसी हायकोर्टान म्हत्वाचो निकाल दिलो. याचिकादारांक थाकाय. सर्वे करपी कमिशनराक काडपाक कोर्टान न्हयकार दिलो. वेल्यान सर्वे 17 मे पयलीं करचो म्हूण ऑर्दय दिल्या. हिंदू संघटना म्हणटा हे हिंदूंचे मोठे जैत. ऑर्डर ने हमारी एक एक आर्गुमेंट को सही माना है, इनके पूरे पक्ष को गलत ठहराया है. इनका जो वक्तव्य न्यायालय के समक्ष रखा गया है, उन्होंने कहा कोई बल नहीं दिखता है इसमें, किसी भी तरह का एलिगेशन के पीछे कोई भी मजबूत कारण नजर नहीं आया. लेकिन हालांकि न्याय संगत रखते हुए और कल को किसी तरह का संदेह बाकी ना रह जाए, न्यायालय ने 2 अन्य एडवोकेट कमीशन नियुक्त किए हैं जो साथ में इस कमीशन कार्रवाई को पूरा कराएंगे. ताला खोलने और तोड़ने तक की जो आदेश है वो जारी कर दिए गए हैं. 8 बजे से लेकर 11 बजे तक कमीशन कार्रवाई होगी. जब तक पूरी नहीं हो जाएगी निरंतर चलती रहेगी. 17 तारीख को रिपोर्ट पेश की जाएगी. एडवोकेट कमिश्नर कंटिन्यू करेंगे इसको existing advocate commissioner Ajay Kumar Mishra इसको कंटिन्यू करेंगे, लेकिन उनके साथ में 2 एडवोकेट कमिश्नर जो अन्य हैं, 2 या 1 लगाए गए, 2 हैं और वो इसको कंटिन्यू करते रहेंगे, जो उसको में शामिल होंगे ताकि कोई बायसनेस का नया एलिगेशन ना हो सके. तहखाने को लेकर के आदेश स्पष्ट कर दिए हैं. ताला खोल दिया जाए, अंदर एडवोकेट कमीशन कराया जाए, वीडियोग्राफी की जाए. अगर किसी तरह का विरोध उत्पन्न होता है तो पुलिस प्रशासन को यह भी हिदायत है कि उसको हटाने का आपके उचित कार्रवाई आप कर सकते हो. और जिला अधिकारी को आदेश है कि आप ताला तोड़ के मतलब दिखाइए, अंदर जाइए, दिखाइए. बहुत दूसरी जीत है, अभी हम लोग की सामान्य जीत है, अभी और आज समान जीत हुई हम लोग की, बहुत बड़ी जीत हुई है. श्रीकृष्ण जन्मभूमी विशीं सगळ्यो याचिका 4 म्हयन्या भितर निकालात काडच्यो म्हूण अलाहाबाद हायकोर्टान मथुरा कोर्टाक ऑर्द दिल्या. श्रीकृष्ण जन्मभूमी विशीं आशिल्ल्यो केशी बेगोबेग निकालांत काडच्यो म्हूण मथुरांतले नारायणी सेनेचो राष्ट्रीय अध्यक्ष मनीष यादवान याचिका घाल्ली. ताजमहालाच्या बंद आशिल्ल्या 22 कुलूप बंद रुमा विशीं एक पीआयएल अलाहाबाद हायकोर्टांत आयिल्लें. ताजमहाल हो तेजो महाल, शिवाचें देवूळ म्हणून तो बांदला. ताजमहालांतल्या सीलबंद 22 रुमांनी ह्या देवळाचे अवशेष आसतले असो दावो करून ते रूम उगडून सर्वे करपाक अयोध्येचो बीजेपी मिडिया इन्चार्ज रजनी सिंगान अलाहाबाद हायकोर्टांत याचिका घाल्ली. मजगती ताजमहालाची जमीन जयपुरांतले रॉयल फॅमिलीची म्हूण रॉयल फॅमिलीची वारसदार बीजेपी एमपी दिव्या कुमारीन दावो केल्लो. तेन्ना शाहजहानाचें शासन आशिल्लें म्हूण रॉयल फॅमिलीन खंय विरोध केलो ना. कोर्टान याचिका रिजेक्ट केली. पीआयएल वेवस्थेची फकाणां नाका, दावे हे अभ्यासपूर्ण आनी संशोधनाचेर आदारीत आसूंक जाय, तथ्यांचेर आदारीत दावे जाय. याचिकादारान संशोधन करून येवचें म्हूण सांगून खंडपीठान ताजमहालाचे सर्वे विशीं याचिका रिजेक्ट केली. Bureau report, Prudent.